परसलेली थंय थंय तेंच्यांनी येयले ते आनी गाळी घालूंक लागले तेका गाडयेनसून भायर सर म्हण लागले आनी तो येयलो भायर येयलो तो तेका धरलो पयलीं मानयेर तेच्या हांगा धरलें आनी थापड मारले धरून मागीर हांव गेलें आडोवपाक आनी तें सांगता की नाका मारूं नाका तोंडान कितें तें उलया तुमी मारूं नाका आयकूंक ना तिणें सांगलें आपली बायल आसा नाका रे नाका जवळ्या नाका तरी हें मारिता हांगासर तेका नाकाचेर तेंच्यांनी कंटिन्यू मूठ मारले आनी तें फ्रॅक्चर आहा डॉक्टरान सांगता इंटरनल सुद्धा हे आसा आनी ते जेम्सीन धाडटा म्हटलं तेका आतां हे सगळें कितल्यांक घडलें 1-2 वरां जातलीं पूण मेन मुद्दो कितें आहलो मॅडम आतां मेन मुद्दो कितें आहलो 15 जाण तरी आसतले 4-5 लोक तेका सारकी कंटिन्यूस मारले तकलेर हांगा मोठी मारता अश्यो सारक्यो हांगासर मारलं तेका खरें मारलो कानाचेर मारले कितले जाण हातीन कितें रॉड कसो आनी तो एकलो कोण तरी आसलेलो एक ब्लॅक शर्ट घालून कुणाल तें नांव कितें म्हणटालेच ते कार्तिक कितें तरी आसलेलें नांव तेजें तो म्हणलेलो की आमी कोयते सुद्दां हांव म्हण लागलो कोयते बी हांव म्हणलेलो गाडयेन हांवें म्हणलें नाका रे हें करूं नाका म्हटलें म्हणलें हय तुमकां कितें तें दाखयतात म्हण लागलो आतां म्हाका सुद्दां हांव तांकां सांगता ना प्रेग्नेंट हांव तरी बी तेंच्यानी म्हजे तकले केस धरले ते काडयो हें करता म्हणून केस ओडले म्हणजे बोटाचेर सुद्दां तेंच्यांनी म्हाका फाल्यां डॉक्टरान सांगलां म्हाका यो आनी हें कर म्हणून हाडाच्या डॉक्टरान सगळे रगात बी लागला तेजे सारकें रक्त येयसर मारला तेका हांगासर आनी म्हाज्या हातीचेर तेंच्यांनी हांगासर तेका आडयक आयले न्हू अशें तकलेर हात धरलेलो हांगासर सुद्दां मारला तेंच्यांनी म्हाका टोटल कितले जाण आसले मारपी आतां ते 2 गाडयो घेवन येयल्लेले हय आनी सगळे हे व्हडले आसलेले जाणटे कशे आसलेले आनी 5-6 तरी जाण आसतले ते सगळें एकदम तेंच्यांनी तेका हें केलो हेतूर सगळे रावंड घातलो आनी मारूंक लागले ते तेका त्यामुळे चल वच या म्हटलें आनी ते मागीर हेजो गाडो आहा वडा पाव बी काडटा पळय थंयसरूच तेका हाडलो आनी तेंच्यांनी थंयूय मारलो तेका तो एकलो येयलो आनी फाटसून मारूंक लागलो अशें न्हू आनी तेंच्यांनी तेका सांगलें की पॅन्ट काड तुजी म्हण लागलो पॅन्ट देंवय म्हण लागलो जाल्यार हें करिना तरी तेणी पॅन्ट सुद्दां तेंची वयली तरी तेंच्यांनी तेका मारलो खूब मारला तेका नाका पांयान हांव सुद्दां तेचे हांव पांयां पडलें हांव तेच्या हांव तरी मारूंक नाका आयकूंक ना एक शब्द आयकूंक ना तो जाणटेलो आयकूनच घेयना ते पांयां पडटा नाका मारूंक ना आयकूंकूच ना तेंच्यांनी तुका न्याय मॅडम कशे तरेन जाय आतां न्याय कशे तरेन जाय ते जाय तेंकां मारून पुलिसांनी तेंकां हें करूंक जाय न्याय म्हणजे आता केस केल्या न्हू पुलिसांनी हाडपाक जाय तांकां धरून तुजें नांव कितें बाय आनी पळोवपाक जाय कित्याक मारलो तो सगळे जाणटे चडशे ते जाणटे मारता हेका कोण जाणटो आसा कोण भुरगो आसा ते कितें कॅर करून घेवन बसता ते मॅडम हेचे पयलीं म्हणजे तुमी वळखता तांकां हेचे पयलीं केन्ना ते जाणटे तो सुद्दां मिनिस्टर सुद्दां तेंकां वळखना फक्त तेंचे तोंडाक तोंड जालें म्हणून तेंच्यांनी इतलें मारलें तेका फक्त तोंडाक तोंड जाला म्हणून ते पूण आयज जालें म्हणून आयज जालें म्हणून आनी वयल्यान तो म्हणटा पळय तुका 24 वरां भितर आपण तुका सोदून मारलो म्हणटा आपलो इतलो पावर हा पळय म्हणटा तूं कितें कर पुलीस स्टेशनार वच कितें कर असो म्हण लागलो तो पुलिसांक हे कर नाल्यार आपल्या गाडयेचो नंबर तेणी सारकें म्हाका चॅलेंज मारली आपल्या गाडी आपली आसा 4 व्हिलर तेजो नंबर मार हे कर तेजो चेडो थंयलो भुरगो कसल्यो गाडयो घेवन येयलेले ते कांयच खबर ना हांव फक्त ते गाडयेचो नंबर बी काडला तुमी कांयच काडूंक ना कित्याक हांव सोडटा तेका जाल्यार ते तेका हांव धरून आसलेलें तेन्ना तेका इतलें ब्लिडींग आनी इतलें तेजें इंटरनल हें आसा तेका ते हांव नासलेलें जाल्यार ते कितें करतलें आसलेलें ते सकाळ फुडें हांव बाजाराक गेल्लो हांव आनी म्हाजो एकलो कामगार आहा ते तूं खंय रावता तूं हांव रावपी नासलोला तेज्या कोण येतालो हांव मयड्या पावलो हांव आनी हांव देग रावलो ते दिसको वेळ स्कूल आहा पळय तो वचपाक तेजो मातसो फुडें रावलो असो तो फाटल्यान तो एकलो म्हातारो आहलो तो म्हाका म्हणलो मदीं रावले रे हांवें म्हटलें म्हाका साडीन तो फुडल्यान मदीं रावलो आनी म्हाका म्हणलो तूं आपल्या वळखता म्हाका गाडी घेवंक लागलो म्हाका गाडी घातला तूं आनी तूं म्हटलें म्हाका गाडी घालताय आनी हांवें त्या गाडी घातली तो आपल्या वळखता म्हाका घट धरलो म्हाका हांवें हात सोडलो हेजो आनी हांवें म्हटलें म्हाका धरताय तूं म्हाका धरपाक हेड ना म्हटलें
तूं कोण खंय रावता म्हणल्यार हांवें तोंडाक तोंड जालें झगडी गेली आनी हांव फुडें सरलो मागीर फाटीं गेलो म्हणून हांवें रावंड मारलो आनी ताका फाट सोडयली म्हाजी आनी हांव घरा गेलो तेणी म्हाजो नंबर नोट केल्लो दिसता गाडयेचो मागीर हांव म्हाजें शॉर्मा हावस हें आसा उडकाट आसा बस्तोडा सर्कल ऑफ जॉय तें मातशें फुडें थंयसर हांव आमचे 5 सुमार चालू जाता तो 5 सुमार चालू केले हांवें आनी काय म्हटल्यार 8:30 जाली आनी ह्यो मागीर एकलो येयलो तो चेडो दिसता तो येयलो आनी तो म्हणलो अदी गाडी कोणाची रे म्हटलें म्हाजी गाडी म्हटलें बाय म्हणलो तुजी गाडी तुवें कोणाना हें चड उलयलो शाणपणां सांगली हांवें म्हणलें सांगलें अशें जालें म्हटलें तो म्हणलो तुका चड उलोवंक जाय आसलो राव मातसो म्हणलो बरें म्हटलें हांव म्हाजें ऑर्डर मारपाक चालू आसा म्हाजें मारता म्हटल्यार ऑर्डर दिली आनी दुसरी ऑर्डर घेतल्या म्हणून कित्याक हांगासर 2-3 गाडयो येयल्यो आनी म्हाका खबर ना गाडयो हांवें म्हाजें कामां बिजी आसलो सगळ्यांनी येयले धांवून म्हाका घर धरलो पयलीं हें उडलें म्हाजें टी शर्ट उडलें हांवें मॅडम म्हटलें येवं नाका म्हटलें हांव सगळें येता म्हटलें ते एकल्या कितें शूटिंग मारतलो म्हाजें कितें सामान आसलें तें हांव सगळें येता म्हटलें सगळें देंवलो आनी येता म्हाका एकल्या पयलीं गोंयांत धरलो आनी धुकलून फुडें येलो तितलो हांगासर एकलो आनी एकलो येयलो आनी मारीत रावले एकलो 10 जाण आसले मारीत आसले म्हणून आवाजान म्हाजी बायल धांवून येयली कितें जालें हांव काय ना म्हटलें येयलें म्हाका घट येयली आनी हेंचें मारप चालूच आसलें टोटल कितके जाण टोटल एक 8-10 जाण आसले आनी कितें घेवन मारले थोड्यान मोठी मारताले थोड्यान कितें रोड आसले हातीन रोड हांवें फक्त पयला आनी बाकीचे कितें फाटीं म्हाजे कितें मारताले तें पळोवंक ना हांवें आनी कोण म्हणटाले की कोणाच्या हातीन कोयतो आसलो म्हणून आतां म्हाका एक सांग जे कोण तुका मारपी आसले तांकां तूं वळखता हांव कोणाक वळखना एकलो कोण ते म्हाजो तो कस्टमर आसलो दिसता तेजो ह्यो तो चेडो पयलो येयल्लो तो अचानक मारप जालें हेचे पयलीं तुमची दुश्मनी बीन कितें दुश्मनी बीन कांय ना फकत इतलेंच की हांव थंय रावलो म्हणून तेजे फाटल्यान मदीं रावला म्हणून हांवें फुड्यान चल्लो म्हणटा तो येयलो फुडल्यान दादागी दाखोवंक लागलो तूं काय मारलें तुज्या बायलो ते कितले जाण मारले महिन्याचे भुरगीं मामा 8-10 जाण आसले खंयचे ते मैड्याचेच म्हणटात ते आतां ओके हय तुका आनी तुज्या बायलेक मारले हय म्हाजी बायल म्हाका फुडें गेली तेजे केस मोडले तिचे ते दोळ्याचे मारले एकल्यान कोणी तरी एकल्यान तिजो आखाणो मोडलो हांव सांगता तांकां बाबा ती बायल प्रेग्नंट आसा माफ कर म्हाका ते तेंच्या पांय पडलो पांय नाक घसरून पांय पडलो तरी पूण आयकना जालें फोटो घालतात ती सांगतात मागीर हांगा फुडें घालता हांव दुखता आनी फाटीं दुखता आनी हें सगळें सुजता हें मारले हांव एक्चुली आसलो पणजे सो म्हाज्या मेवण्याच्या बायलेन म्हाका फोन केलो बाई आमकां एक 15 जाण कितें तरी भुरगीं आसा मोहल्ले येवन शोरमाच्या गाड्यार येवन आपल्या घोवाक मारलो म्हणजे म्हाज्या मेवण्याक सो हांवें ताका जाल्यार केन्ना गो तर म्हाका 8:30 अशें तेन्नाच मारल्या उपरांत तेंच्यांनी म्हाका फोन केलो सो हांवें मागीर तांकां सांगलें की तुमी ताका वळखता तर मला 1-2 जाणां कोण जाणा ते शोरमाच्या गाड्यार येताले आनी दनपारां कितें तरी पार्किंग इशू गाडयेच्या हेका वोटिंगाक लागून कितें इशू जाल्लो आनी सांजचे खंय तितूंतल्या एकल्या मनशान सांगलेलें की तुका सांजचें कितें तें दाखयता आनी अचानक आतां खंय ते एक 15-20 जाण कितें तरी आसले दिसता 10-15 जाण येयले आनी ताका पयलीं थ्रेटन केलो बायक हांवें सोले आनी मारूंक चालू केलो तितक्यान तेजी बायल 3 म्हयन्याचे प्रेग्नंट आहा बाबडे ताका केंसांक धरून ताकाय मारले ते आडयता म्हणून तेच्या हातीकूय लागला तेच्या फाटीचेरूय मारला आनी अशें आतां कळटा की थंयसून ताका रोडांनी मारला दांड्यांनी आनी तेंचे कडेन हातीन खंय कोयते आनी सुरयो आसल्यो खंय आनी मारपाक खंय एक 7-8 जाण आसले बाकीचे खंय सगळे सर्कल घालून आसले आनी तांकां वयल्यान सांगता खंय तुमी कोणाक कंप्लेन करता सांगा आमचो पावर आहा हें तें अशें आतां कोण तें अजून आयडेंटिफाय जावंक ना पुलिसांनी कंप्लेन केल्या आमी सो पुलीस आतां फुडलें इन्वेस्टिगेशन करता पण म्हाज्या हिसपान हें सारकें न्हू समज इवन कितें तोंडाक तोंड जालां जाल्यार अशें बायलांक बीन मारप सारकें न्हू आनी त्या बाबडे वयल्यान प्रेग्नंट आसा जाल्यार हें सारकें गोंयांत कितें घडटा पळय तेजेर म्हाका दिसता PI स्ट्रीक एक्शन घेवची कोण तें अमर बाब एकूण जी घटना घडल्या आयच्या दिसा तितून तुमकां कितें दिसता हे खंय तरी तुमच्या मयड्या अथवा नाशनोळा हळदोणा परिसरात हळदोणा मतदारसंघात खंय तरी गुंडागिरी वाडल्या अशें म्हणपाचें आसा तुका म्हाज्या हिसपान खरें सांगपाक तुका आतां हालींच तुमीच मिडियांनी कितल्यो कवर केल्या आदी अशें बाकीचे हितूनी जातालें म्हटल्यार आतां सद्या हळदोणानूय तें वाडोंक लागलें सो म्हाका दिसता हे खंय तरी भुरगे जे वायट दिशेन गेल्या खंय ड्रग्सांनी हितून तितून ताका लागून ह्यो झगड्यो जातात सो हितून खंय तरी
की म्हाका दिसता PIन म्हापशेच्या खूब लक्ष घालचें पडटलें, CMानूय घालचें पडटलें, गव्हर्मेंटान. आनी हे जे कोण बारीक बारीक भुरगे जे काही नाक्यांनी बसता आनी कितें बसता पळय तांकां सारकें कंट्रोल करचें पडटलें. नाजाल्यार कितें पळय आयज कितें आहा तें चुकून ते घेवन येयल्ले म्हणटा सुरी आनी हें, ते चुकून तेजेर मारले, तेजे बायलेचेर मारलेली, तो दांडो तेच्या बायलेच्या पोटार बीन बसलेलो. कितें जातलें आसलें, तेंचे फॅमिलीक कोण ना कोण ना जातलो आसलो न्हू. सो खंय तरी हे जे प्रकार आल्दोना कॉन्स्टिट्युन्सीन जे गुंडागिरी वाडल्या पळय खंय खंय स्टॉप जावंक जाय. हितून जे कोण कन्सर्न अथॉरिटीज आहा तेंच्यांनी लक्ष घालूंक जाय म्हाका दिसता. नाल्यार अशें फुडें फुडें वाडत जाल्यार आनी म्हाका दिसता मर्डर आनी कितें अशें वाडत रावतलें. हेचें मातशें कारण कितें आसूं शकता, कितें दिसता तुमकां? हे आतां गुंडागिरी वाडल्या म्हणटाय तूं, कोणाचें लक्ष ना म्हणटा, नेमकें कितें दिसता तुका? हेचेर म्हणजे कशें आसा, आतां सगल्यांकूच गॉडफादर मेळ्ळे आसा. कोणी कितें केलें जाल्यार बाबा हांव हेचो मनीस तेचो मनीस अशें गॉडफादराच्या हितून हें जाता. सो म्हाका दिसता ही गॉडफादर हें तें एक टायम तुमकांय खबर आसतली, एलन डेसान पूर्ण गोंयची गॉडफादराची हें बंद केल्ली. तशीच म्हाका दिसता आतां पुलिसांनी परते हें जावचें पडटलें आनी एक गॉडफादर पळय आहा पळय तांकां सगळ्यांक बंद करचें पडटलें. पयलीं म्हणटा गॉडफादर पळय कोण पुलिसांक फोन करता न्हू, म्हाका दिसता तेंचे सगळ्यांचे ट्रॅक करपा आनी तेंचेर पयलीं केसी करपाच्यो कोण फोन मारता जाल्यार. पुलिसांचो भंय ना म्हणून हो एक सगळें चल्लां. पुलिसांचो भंय असो ना न्हू. पुलिसांक खंय तरी कोण तरी आहा पळय ते रिस्ट्रिक्ट करता तेंची ड्युटी करपाक. सो ते खंय तरी बंद जावचें. पुलीस आहा पळय ते खरेंच बरें काम करतात, बट तांकां जे फोन येता पळय ते, आनी आतां अशें कळोन येयलां की ह्यो एसॉल्ट केसीन आहा पळय तितून कोण तरी एडवोकेटूय आहा म्हणून, अशें आत्तां आमकां कळ्ळां. सो एडवोकेटाच्याच फॅमिलीन जर अशें जाता जाल्यार हें सारकें न्हू. एडवोकेट म्हणून नेमको कोण व्हडलो, तो बी तसोच कोण हाय लेवल आसा काय सादें अशें? हाय लेवलूय आसा, लो लेवलूय आसा. कळ्ळें? हितून काय स्थानिक जे कोण लोकप्रतिनिधी आसा तेंचो बी हात आसा अशें म्हणपाचें ते आसा? आतां पुलिसांनी हें करूंक जाय की लोकप्रतिनिधी हा काय ना, तेणी कोणाचो फोन येयला कितें तें. कित्याक म्हाका तरी दिसता की इवन लोकप्रतिनिधी हा जाल्यार तेंच्यांनी जे आतां हो पळय हें आसा जेका मारला तेचे सायडीक रावूंक जाय. ऑफिसाच्या सायडीक रावन फायदो ना. कित्याक आयज तर पळय तुमी तांकां गॉडफादराच्या फोनार जर सोडच्यात, आयज हें जालां फाल्यां ते मर्डर करतले. सो कोणूय आसूं, आतां आमी खंयच्या तरी पॉलिटिकल पार्टेक वावरता, आमी सुद्दां असले हेका सपोर्ट करिना. कित्याक फाल्यां काय कितें फाल्यां आमची आयज म्हाजे फॅमिलीचेर जालें, फाल्यां आनी कोणाचेर जातलें. गॉडफादर जो आसा, खूब जाणां म्हणटा गॉडफादराच्या आशिर्वादान खुबशे अशे रे झगड्यो बी चलता बी. हेज्या पयलीं लोकांनी आवाजूय उठयल्लो, मदीं बंद जावन हें आतां परत स्टार्ट जाल्लें. आल्दोना कॉन्स्टिट्युन्सीन गॉडफादराचे तुमकांय खबर आसा कशे फोन येता, मिडियाकूय फोन येता. थोड्यो गजाली रिपोर्टरांक सांगता की रिकॉर्डूय करूं नाका म्हणून, हें आमकांय खबर आसा. बट खंय तरी आतां मिडियाकूय कळोन येयला की तो गॉडफादर आसा पळय तो खंय तरी रॉंग करता. आनी हें जर हेच दिशेन जर वचत जाल्यार गुंडागिरी चड जातली आनी खंय तरी कोणाची ना कोणाचो जीव वयतलो. सो तेका लागून म्हाका दिसता पुलिसांनी म्हाका दिसता डायरेक्ट CMान हेजेर लक्ष घालपाचें आनी पुलिसांक मातसो फ्री पावर दिवचो की बाबा हें करपाक, की हेंचेर कोण पळय आहा पळय तेंचे फोन घेवपाचे ना आनी खरी कितें ते कारवाई करची. तो गॉडफादर आहा तो पुलिसांकूय हें करता. पुलिसांक तेकाच लागून कारवाई सारकी जायना न्हू. ज्यो आतां पळय हे जे भुरगे आसा पळय 18 ते 22 वर्साचे, हे कित्याक दादागिरी करता? अंडर एज सुद्दां आसा, कित्याक तांकां कोणा तरी पावर आसा न्हू. घरा फॅमिली आवय बापूय डिस्टर्ब जाले की आपलो चेडो असो करता म्हणून, तांकांय बाबा हें ऑप्शन मेळना. आमकां सुद्दां खूब जाण सांगता की आपलो चेडो अशें करता तशें करता म्हणून, पण आमचे कडेन हें नासता. कित्याक तांकां कितें बाकीचो पावर मेळ्ळो आसता न्हू. तांकां खंय तरी एक सोरो घालता, कितें घालता आनी कोणाकूय मारूंक लायता.